आयज 5 वर्सां जाता तो बॉम्बेचो रिशब जालो त्या मनशान नावेच्या गांवांत येवना ताचे पाड आनी ताड नावेचे ताराची तो जल्मलो आनी ह्या मनशान जावं गोंयचे कोवीड सभेत मुंबईचे कोवीड सभेत आख्या भारताचे कोवीड सभेत आनी भारताच्या देशांत आनी गोंयच्या देशांत जायते बरें काम केलें तर असल्या वीर मनशा बसत ना वाखाणले आनी असलेच मनीस सुटके झुजारी कशे जावं उच्च पदां जावं आमचे राज्यांतूय बी सुटका हाडून लंडनिया दोन असले मनीस चोयताय काळा काळा आनी ह्याय फुडें हो आमचो नावेलचो गांव अदीक सुरक्षीत जातलो आनी एके भशेन असलेच जायते कडेन लिडर आहात आसता तर लिडर उत्पन्न जावन आनी नावेलचे एकमत जोडून बरेपण जोडून असलेच लिडर जावं धर्मी पदार जावं समाजी पदार जावं राजकीय पदार राजकारणारे म्हणून त्या हांगासर जमा जाल्ल्या सगळ्या भाव भयणांचे तुजो आशिर्वाद घाल उगडास करून त्या फाटल्यान प्रेशसाचो हांगासर जमा जालो तो ताका त्या भावा भयणींचेरूय तुजो आशिर्वाद घालून आनी हो जागो ताचो जितले फावटी चित्र आमी पळयता ताचे चित्र पळोवन आमी ताचे सारके जावन वावरून आमकां आदार जाय आमचे पासून तुमचे सवे आसूं जाग्याचेर आनी चित्राचेर आपलो आशिर्वाद घालून Long live. God bless you all. गुड जालें मरे सो परबी तुका मातशें इतिहास तरी सांबाळलो आयज 4 तारीख जावन आसा डिसेंबराची आनी आमी हांगा ग्रुप ऑफ फ्यू नावेलकार्स आमी एक प्लीड केलें प्राधिकाराक जो आमचो प्राधिकार आसा गाब्रियल कुतिनो ओकाल केम विथ द इनिशिएटीव that we should respect, pay homage and our due respect to Valerian Cardinal Gracious. नावेली जेन्ना जंक्शना कडेन येतात आमचे इगोर्जीच्या मुखार सगळ्यांनी पळयलां आसतलें this picture beside is Valerian Cardinal Gracious and that side is Luis Francisco. आतां हे आमचे स्पिरिच्युअल धार्मीक गुरू आयज 75 years जातात बाब Valerian Gracious कार्डिनल जो आशिल्लो तेका अपॉइंट केलो आर्च बिशप म्हणून बॉम्बे आनी आयज 75 years कंप्लीट जातात. वी वॉन्टेड टू पे होमेज टू हिम फॉर हिज सर्वीस, फॉर हिज कंपॅशन अँड फेथ. आतां प्राधिकार सांगून गेला पूण तेच्या चड म्हाका सांगूं जाय हांव वालेरियन आसतलो गांवचो दामापूरचो पूण पयले दामापूर ऑल्सो पार्ट ऑफ नावेली. सो with all respect to Father Gabriel and all who are present here, सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच बाब कार्नेरो who came with this initiative. Thank you. कार्नेरो अजयबारकर म्हणटा त्याने आयज ह्या दोन आयज रेफरल कार्डिनल ग्रेशियस हेजो उगडास केलो आनी हांव सांगोसो दिता आमच्या थोड्या लिडरांक बारीक जावं मोठे कार्डिनल ग्रेशियस तसो दुसऱ्या सायडीन तो फ्रांसीस लुईस गोम्स हेंची पिक्चरां गायली वयर मोनान गायलें ती हेज फोंदार अंडरपास आहा म्हणजे हो यूज करतो स्कॉलान यूज करतो रोजी हाय स्कुलान यूज करतो खंडाचे
तर त्या कॉन्व्हेंटांनी हे भुरग्यांक लागून यूज करतो. कोण रस्त्या वयल्यान वयता मोटरसायकलांचे डिफरंट चलोन वयता तेणी यूज करतो. इवन मिसा वयतो जाल्यार लायक रोज तेणी तो यूज करतो. आनी हें बरें काम पडलें आमचे पयलीं लिडरांनी कोण दवरलो तेका आनीक आमचे लिडरां फ्रांसीस लुईस गोमेज आनी कार्डिनल फ्रांसेसाक मान दिवचो आनी कसलें नाक जालोलें करचें न्हू. आनी आमचे पंचायत लेवलार आनी स्टेट लेवल लिडर्स आहाय तेणी मातशें कुयदाद घेवचो. कित्याक असो मनीस भायल्या आहाय ते सगळे आमकां आनी गोंया खंय मेळनाय. कित्याक हे आर वर्ल्ड फेमस, नॉट ओन्ली इंडिया, दे आर वर्ल्ड फेमस. आज हांगा जमा जावपाक कारण म्हणल्यार आमचो गांवभाव धर्मापड आसूं जो पूण त्या टायमार नावेली कॉन्स्टिट्युएन्सी आशिल्ली. कार्डिनल वॅलेरियन ग्रेशियस हाका मान दिवपाक, कित्याक ही जी हो जो प्लेस स्पेशली डेडिकेट केल्लो कार्डिनल वॅलेरियन ग्रेशियस ह्या सायडीन आनी त्या सायडीन आमचो डॉक्टर फ्रांसीस लुईस गोमेज हे महान मनीस नावेलचे. आनी तांकां रिस्पेक्ट आनी तांकां रेकॉग्निशन दिवपाक की तांचें जें कंट्रिब्युशन गोंया खातीर आनी आख्या देशा खातीर जगभर जें आशिल्लें ताका रेकॉग्निशन दिवपा खातीर हांगा स्थापीत केल्लें आहा. पूण कांय काळ आमी पळयलो आसा की खंय तरी हो रिस्पेक्ट आहा तो मातसो कमी जायत वयता आनी लोकांक ताजो सिग्निफिकन्स उण जायत रावल्लो आसा. सो त्या कारणाक लागून हें करपाक लोकां मदें जागृताय हाडपाक बाब कार्मो कान्नेरो आनी हो इनिशिएटीव घेवन एक मातशें हें करया हार घालपाक आनी फादर गॅब्रियल कुटिनो हांगा येवन हो हार घातला फक्त लोकांक याद दिवपाक हांचें कॉन्ट्रिब्युशन आनी हांचें सिग्निफिकन्स. कार्डिनल वॅलेरियन ग्रेशियस हो काराची जाल्लो 1900 23 ऑक्टोबर 1900 काराची रावल्लो आनी ताजे पेरंट्स गोवन ओरिजन सांगले ते भाशेन धर्मापडचे. आनी तो आर्च बिशप जालो 1950 टील हिज डेथ ऑन 11 September 1978. सामकें टील हिज डेथ ही वॉज बिशप ऑफ बॉम्बे. आनी ताका कार्डिनल म्हण एलिवेट जालो तो 1953 आनी त्या काळा पासून आनी आमचो फर्स्ट गोवन म्हणल्यार आतां त्या टायमार कार्डिनल जावपाक. सो इतले व्हडले महान मनीस आमचे मदीं जेन्ना आशिल्ले जाल्यार तांकां रिस्पेक्ट दिवपाक आनी तांची याद करपाक रेकॉग्नायज करपाक आमचो कायदो जावन वयता. आनी त्या खातीर आमी मागतात की इवन आमच्या सगळे नावेलकारांक की हांकां विसरपाक जायना आनी तितलोच मान दिवचो हांगा. देव बरें देव बरें करूं सगल्यांक. हाजीर जाली आमचे वडील ती सिनियर सिटीजन नावेली गांवची तेंचे हेजेर आमकां एक उमेद येता हो वावर करपाक गांवांत. आनी साबियन सायला प्रतिमाबाई उलयला हो एक यादस्तीक एक रिमेंब्रन्स एक कोण दवरलो आहा. सो हो आमगे पिळजेक हे नावेली गांवच्या भुरग्यांक आवय बापायनी दाखोवचें हिंगा वचून भुरग्यांक इस्कुला भुरग्यांक देखून खबर ना चडशी हू आर दीस पर्सन लायक हे आजूलेलो स्टायलाचें केलो हेची दुसरे सायडीन फ्रांसीस लुईस गोमेज हे आमी भुरग्यांक हे इतिहास शिकोवपाक जाय. अस्मिताय आमगे नावेली गांवची भुरग्यांक जनरेशनाक कळपाक बाबा हे मनीस कोण आहले आनी वॉट हे हॅव कॉन्ट्रिब्युटेड टू अ विलेज एंड टू द सोसायटी गोवन सोसायटी. इतलें एकूण आयज आमी हें केलां एक उगडास करपाक. सो मागता जे गव्हर्मेंट आमगे सरकारी सोदरेर आहा तेणी मातशें कितें एक मेंटेनन्स करपाक कितें करचें. लास्ट टायम आमी आमगे गांवचो एकलो भाव मानू आनीक रिवन तेमी आमी एकठांय जावन सगळे पेंटींग बी केल्ले दोनी सायडीन फेस्ता पयले सारके कोण बी नासले. सो भुरग्यांनी आमी एकठांय जावन पयशे काण मातशें पेंट केलां मातशें हेस्ता लोक बी येता भायलो बरें दिसना बुरशी दिसत आमी ते एक दिसा भितर काम काबार केलें. सो मागता जे कोण ऑथॉरिटी आमगेले आहा विलेज एडमिनिस्ट्रेशना पासून तेमी कितें कोण एक ब्युटिफिकेशन जे पयलीं केलोलें ते लायट बी सगल्यो केले आतां सद्याक त्यो जाता जाल्यार उंचायनीसून एक फंड्स हे कोन्न ब्युटिफिकेशन परत करचें आनी आमगेली सोबिताय नायलेची सांबाळून दवरया. देव बरें करूं.